गीत गाऊया I3. I3. देवा सोलो हांव पयस गेला आतां तोरी लागीं सरता पातका वाटो जायत्यो चोरला आतां तोरी परतून येता जायतीं वर्सां वादकान भोंवला आतां तोरी ओळखून घेता भयणाचे वातो केला आतां तोरी माफी मागता. एमीस आमी भेटयतांव हेलेना एनरिकी माटायस आनी स्कॉलास्टिका फेर्नांदीस हांच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सासणाचें सूख फाव करूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. जेजू पातोक तुका ना, तरी बापान तुका आमच्या मोगान पातोक केलो. आमच्या पातकांचो भार तुजेर घालो. आम्हा पातक्यांक दोयेन हात दी, नव्यान उबार. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. जेजू, आमच्या पातकां पासत कितलें प्राचीत तुवें केलें, कसली कास तुजेर घेतली. पातोक पयस करच्याक तुजे बरोबर आमी प्राचीत आनी दंडवण करूंक आमकां बोळ दी. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. जेजू, आमचें आदलें पातकी जिवीत सोडून तुज्या जिवान भरलोली नवी मनशां आमी जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याची आमकां कृपा दी. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पासकांचे पोरबेक फावो ते पोरी तयार जावंक आमकां तुज्या बावार्थ्यांक आदार दी. सगली तुजी पवित्र सोबा कुडीचे दोणवणेन ओप्राचीत काळ समोर ओपता. ती दोणवण जोण एकल्याच्या ओतम्यांक फायद्याची जावंक निर्मी म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजिकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पो देव अशें म्हणटा, नश्टो मनीस सगलें आपलें पातकां सोडून दीत, म्हज्यो आज्ञा पाळीत, श्रमूत सांबाळीत आनी प्रमाणीतपणान चलत जाल्यार तो खरेंच जिवो उरतलो. तो मोडचो ना. ताचे खंयचेच पातकांचो हांव आनीक उगडास कोचचो ना. प्रमाणीतपणान चल्ला म्हूण तो जिवो उरतलो. नश्टो मनीस मेल्यार म्हाका संतोश भोगता म्हूण तुमकां दिसता? सर्वेस्पो देव उलयता. पातक्या मनशां आपल्या नश्टेपण सोडल्यार आनीक असो तो आपलो जीव उल्यार
तेन्ना की म्हाका खरो संतोश भोगता. पूण बरे मनशां आपलें बरें जिवीत सोडल्यार, पातक केल्यार, नोश्त्या मनशां भाशेन जियेल्यार आनी सगळे तरेचें नोश्टेपण केल्यार तो जिवो उत्तलो काय? सगळें ताचें आदलें बरें जिवीत हांव विसरतलों, कित्याक ताणें आपलें विस्वाशीपण मोडलें आनी पातक केलें आनी हेच खातीर तो मरतलो. पूण तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर कोत्ता तें सारकें ना. इस्रायेलाच्या घराण्यांक आयक, हांव कोत्ता तें सारकें न्हय? ओ तुमीच कोत्ता तें की सारकें न्हय म्हणचें? बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिता आनी पातक करता देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिता आनी श्रुमूत सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. म्हणुया, तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. खोल खोल खोणान पडलां, तुका उलो मारता, तूं म्हाका पाव सायबा. खालते विनोतीचो म्हजें प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा. जबाब, तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. आमच्या गुणांचो तुवें जोर थाव घेतलो, तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो? पूण पातकाक बोगसणें मेळटा तुजे सवें म्हूण. परमेश्वरा, आमी बुजतांव तुका. जबाब, तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. परमेश्वराची वाट हांव पाळुकूच आसा. ताचेर उतरां पातयेवन म्हजो ओतमो रावता. केन्ना फातोड पावत राखणो आशेवन रावता. ते ओन म्हजो ओतमो दोनयाक आवडून रावता. जबाब, तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. विस्वास आपलो धरून राखणो फातोडेचेर आमचो विस्वास सगलो परम ईश्वराचेर. ताचेर आमचो विस्वास, कित्याक ताचे हातान भरपूर मेळटा काकूट तारुणाची भरती. जबाब, तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. इस्रायलाक आतां चोर नोश्टेपणांतलो, ताच्या अपराधांतलो निवारच्याक तोच एकलो. जबाब, तुका उलो मारता सायबा, तूं म्हाका पाव. उद्गाराक उबी रावया. तुमची सगळीं पातकां जोडून उडोयात म्हणटात सर्वेस्पोर, आनी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन घडटा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शास्त्रांच्या आनी फारिजेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक व्हडतें न्हय जाल्यार तुमी स्वर्गीच्या राज्यांत केदींच भितर सरूंक पावची नात. जिवेशी मारूं नाका, आनी जिवेशी मारीत तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार जातलो. अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलोलें तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या बाबाक बेळको म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार
गुन्यांवकार जातलो आनी कोणूय ताका आरे देव धर्म नासलोल्या म्हणत जाल्यार तो एमकोडाचे कास्तीक सांपडटलो. ह्या पासत तुजें दान भेटोवंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर. मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटोय. तुज्या वाद्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचें मोदें उपरासलोलो तोंटो बरे भाशेन सोंपय. ना जाल्यार घडयेक तो तुका नितीदाराच्या हातांत दित. नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यांत घालीत आनी थंय बोणकोणीन पडशी. हांव तुका खरेंच सांगता, निमणी डोमडी फारीक करीसर थंयसरलो तूं सुटचोच नाय. देवाचें उतर हे. देवाचे उडोवकार. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, एझेकियल प्रोवेदाचें पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. ताच्या तोंडांतल्यान देव आमचे लागीं उलयला आनी मुखेल कल्पना ही आमच्या देवाची आमकां जावन आसा ही. देव अशें म्हणटा, पातकी मनीस पातकान मेलोलो म्हाका नाका, पूण आपलें जिवीत बदलून आपणाशी परतून आयलोलो म्हाका जाय. ह्या प्राचीत काळान आमी आमचें पातक रोडटा आनी जें कितें आमी वायट केलां ताचें बोगसणें आमी मागता आनी हे भाशेन देवाशी परत येता. हो एकवट देवा आमचें मोदेकोत आनी आमचेच मोदेकोत ताऱ्यार घालता तेन्ना की देवाक व्हड संतोश भोगता. ह्या प्राचिताच्या मनान हे दोनवण्णेन आमी ही आतां मीस जाल्या उपरांत कुर्साची वाट आमी करतल्या तातूंत भोक्तीपणान वांटो घेवया. आमकां खऱ्यांनीच देव बक्षितलो आनी आमी बोगसणें दुसऱ्यांक दिवंक आमकां बळ मेळटलें. कित्याक जेजू अशें म्हणटा, जेन्ना तूं वेदीचेर आसाय, तूं भेट भेटयताय आनी तुका उगडास जाता, तुवें दुसऱ्याक वायट करूंक नाय, पूण दुसऱ्यान तुका वायट केलां म्हूण उगडास येता. ताका पयलो बोगसणें दी आनी मागीर ये आनी भेट कर. अशें आमी करूंक वावरुया आनी देवाची मजत आमकां मागुया. भेटोवन गीत गावया. C22. C22. भाव भयणीचो राग दोन आसाय, हे भेटोवणेंत नाबाक तुका. हांगाच दवर तुजीं दानां, पयली शांती करूंक तूं वच. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगान वेंगून. म्हजी वोंपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगान वेंगून. म्हजी वोंपणी करूंक येता. भावाचो मोग जो ना काळजांत,
देवाचो मोग कसो आसत बापा मुखार मोगा विरेत तुझें भांगर जाता चिकोल माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगान वेंगोन मोजी वोंपणी करूंक येता माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगान वेंगोंक मोजी वोंपणी करूंक येता म्हज्या भावां भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमी आमच्या नक्कीच पवित्र विचारावाक सर्वेच पद आनंद देवा आमच्या दयाल बापा तुजे कोणवाळायेचे पदवेन आमची सोडवण करूंक तुवें येवजिलें आनी जेजून कुर्सार आपल्या रोगतान ओपलोल्या योजना वरवीं आमकां बोगसोणें दिवंक तुजी खोशी जाली तोच योद्न आमी आतां तुका नव्यान भेटयता आनी दोयाळायेन तो मानून घे म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया अशें आमी करून फावो सर्वेस्पोराक पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मोनान आनी नितोळ काळजान पासकांचो गूट संतोसान सोमरोबूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे ओगळे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मोन रोचताय जेजूच्या जिविताची वर्ती गोदितां आमी सोमरोबता तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक सोपूर्ण करीत आसाय देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गींच्या सर्व दोलबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गांनी संवसार कोल्याक तुज्या वैभवान उंचोगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचेर नांवी येता ताका सोय उंचोगी तुका सोय सोय बाप्पा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात
आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बोगसोडें मेलच्याक तुमचें पासोत, आनी सोमेस मनशां पासोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी हे कालशींतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टा. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार योग आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतेल्या आमां सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्यात निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे मायज सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तें सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सगळें आसा. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं तुमी सुभागी. सोम्या तुवें न्हू जिबतरेचे म्हाका खबर पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले. D26 D26. म्हाका फावो न्हय सोम्या घेवंक मोजेताय तुका उलोय बोगोरे कोतोर म्हाका फावोशें कोर सोरकी तुजें शिवासोण तूं राय तुका सोर कोण तोर कोय आयलाय तूं देवून किरकोळ पातक्या पासून सोरकी तुजें शिवासोण तूं राय तुका सोर कोण तोर खूंय आयलाय तूं देवून किरकोळ पातक्या पासून स्वाती जेजू मोगाळा सोर्गीच्या कोमोळा खूंयसून वचूं हांव तुका म्हाका सांडू नाका सोरकी तुजें शिवासोण तूं राय तुका सोर कोण तोर खूंय आयलाय तूं देवून किरकोळ पातक्या पासून सोरकी तुजें शिवासोण तूं राय तुका सोर कोण तोर खूंय आयलाय तूं देवून किरकोळ पातक्या पासून. प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोणवळ्या बाप्पा तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमकां नवो जीव मेळ्ळो आनी ताचे वरवीं पोरण्या कोटेपणांतली नितोळ जावन तुज्या सासणाच्या सुखांतूय आमकां वांटो मेळ्ळो हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आतां आमी सोमतांच निमाणें गीत जातलें आनी उपरांत कुरीस घेवन आमी पुरसांव काडटले हांव पावंडे देंवतले हांव आनी कुर्साची वाट सदांच्या जाग्यार आमी सुरू करतले हांव आनी हें पुरसांवचें जातना आमी तेर्साचें मागणें करतले हांव सगळे आमी ह्या तेर्साच्या मागण्यांत वांटो घेवया प्राचिताच्या मोनांत. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं.
अनसोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडक कर. शेवटाचें गीत I-32. I-32. तुझी पवित्रताय सूर्या होरी फांका तोरी हांवें तुका ओकमान केलो देवा बोगोस म्हाका सायबा तुझी उत्तम तोराय मोळबा पोरोस उंचली तोरी हांवें तुका ओकमान के